सगळ्यांक नमस्कार. आयज आमी कुसकय येयल्ले आसा आमचे भंडारी समाजाचे बांधव. तसोच आमचो बार्देसाचो अध्यक्ष भोलानाथ आमचे कडेन आसा. तशेंच आमचे आल्दोना भंडारी समाजाचे अध्यक्ष समीर गडेकर. तशेंच बाकीचे सगळे आमचे भंडारी समाज युवा तेवूय हांगा आसा. आमी आयज येयल्ले आसा आमची काकी गायत्री पेडणेकर हांचे कडेन. थोडे कांय म्हयन्या पयलीं एक देड म्हयन्या पयलीं आमकां कळोन येयल्लें की तिका मातशें मेडिकल प्रॉब्लम आसा आनी घरानुचे प्रॉब्लम आसा. तिका एक टॉयलेट फॅसिलिटी मातशें तिका इनकन्विनियन्स जातालो. सो ते आमचे खंय तरी नदरेक येना फुडें आमी एक आमच्या आल्दोना भंडारी समाजाच्या लोकांनी उलो मारलो की ताका आमी हेल्प करया म्हणून. सो तातूंत आमकां सगळ्या लोकांचो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी आमी तिका फंड रेज करून एक तिका आमी टॉयलेट आनी वॉशरूम तसोच म्हणजे तिका जो कन्विनियंट आसा तिका इजी जाता तशें आमी तिका करून दिल्लो आसा. सो अशेंच आमकां लोकांनी हेल्प केला तांकां आमी चडांत चड देव बरें करूंक म्हणूंक शकता करूंक. आनी आमी हेज्या फुडें अशें आनीक मदत करपाक फुडें सरतले. तशेंच आमच्या आल्दोना गांवांत न्ही खुबशे अशे निडी लोक आसतले. सो जांकां खऱ्यांनीच गरज आसा तांकां आमी पावोवपाक प्रयत्न करतले. कित्याक ही आमी यूथ कमिटी आमी आतां एक फॉर्म केल्ली आसा आनी ती एक्टीव दवरपाचें काम आमी चालू दवरतले. कित्याक कमिटी फॉर्म केली म्हणून जायना की तेजो खंय तरी उद्देश आसता की लोकां मेरेन पावपाचो आनी समाजाचें कार्य करपाचें. एकवटान येवन सगळ्यांनी आमी काम करचें अशें म्हाका तरी दिसता. आनी तशेंच आमकां तारक भाई आसा ते एक कितें आमी ताका उलो केलो जाल्यार आमकां सदांच हेल्प करपाक रेडी आसा. तशेंच तेणी भंडारी समाजाक लागून खुबश्यो हेल्प केल्लो आसा. हेज्या पयलीं आसतलें तेणेन आपले एक जागोय दिल्लो आसा एक संस्था रेडी करपाक. तशेंच तेंच्यांनी पर्सनल लेवलाचेरूय खूब केलां आसतलें पण आमी मे बी अशें खंय बायट दिवंक ना एडवर्टिजमेंट करूंक ना. पूण एक फावटी आमकां दिसलें की आमी येवन तुमच्या मुखार सगळ्यांक सांगपाचें की आमी अशें एकवटान येयले जाल्यार आमी एकामेकाक हेल्प करून आमचो समाज फुडें व्हरोंक शकता म्हणून. थँक्यू. तुमचें नांव? म्हाजें नांव साहिल वायंगणकर. हांव भंडारी समाज यूथ कमिटीचो प्रेसिडेंट. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. आयज एका बऱ्याचशा कार्या खातीर आयज आमी हांगासर कुसकय ह्या गांवांत जमलेले आसा. आमच्या मदीं हजर आसात आमचे भंडारी समाजाचे बार्देस तालुक्याचे अध्यक्ष बाब भोलानाथ गाडी. त्याच बरोबर सोशल वर्कर समाज सेवक आनी सदांच जे निडी आहा तांकां आपलो हात फुडें करून मदत करपी कावन्सिलर म्हापशा म्युनिसिपालिटीचे भाई तारक आरोलकर. त्याच बरोबर आमच्या हळडण्या गांवाचो आमचो भंडारी युवा अध्यक्ष साहिल वायंगणकर. तशेंच बाकीचे आमचे हेर जे आयज हांगासर जमला. पयले सुवातेर हांव जो इनिशिएटीव म्हाका दिसता साहिल, योगेश तशेंच म्हाका दिसता हो आमचो प्रज्योत गावडे हेणीन सुद्दां ही गजाल जी आहा ती लक्षांत हाडून दिली. तेन्ना आमी एक आमचो भंडारी समाजाचो ग्रूप आहा तेजेर मेसेज घातली साहिलान की एक अशी मनीस आहा जिका चलोंक जायना, उठोंक जायना, कांय जायना, तिका टॉयलेट फॅसिलिटीची गरज आहा. तेन्ना म्हाका दिसता आमच्या भंडारी समाजाचे जितले ग्रूप मेंबर्स आहात पळय तेंच्यांनी हात फुडें केलो आनी आपल्या हातीन जें कितें घडटा ती फुलां आसूं नाल्यार पाकळी ती तेंच्यांनी दान केली, डोनेट केली. आनी आयज हे आई खातीर एक सुंदरसो टॉयलेट जो तिका गरज आसलो पळय तो हांगासर ह्या समाज बांधवांनी त्यांच्या सपोर्टाचेर हो टॉयलेट आयज हांगासर रेडी जाला. सांगपाक म्हाका एकदां अशी खंत दिसता की आमी म्हणटा की समाज म्हणजे कितें फक्त स्टेजीर दिसता पळय तसलीच कार्यां केली म्हणून जायना. समाज म्हणजे कितें आमच्या समाजान जितले मनीस आसात तांकां जेन्ना खंय ना खंय गरज आसा पळय तेन्ना समाजान हात फुडें करूंक जाय. फक्त आमचे कडेन पयसो येता आनी आमी कार्यक्रम केले म्हणून जायना. पूण ते पयशे केन्ना ना केन्ना जे आमच्या समाजान जे कोण निडी आसात, जेंकां गरज आसता, जेंकां शिक्षणा खातीर गरज आसता तेंच्या खातीर हात फुडें करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता तारक भाई म्हणा, भोलानाथ गाडी, साहिल आनी ज्यांच्या आमच्या ज्या बांधवांनी कितें ना कितें दिवन आयचो हो टॉयलेट रेडी जाल्लो आसा. खरेंच ही तोखणायेची गजाल. हांव इतलीं वर्सां पळयतां केन्नाच अशी कार्यां जाल्ली हांवें तरी पळोवंक ना.
हांवें पळयलां स्कॉलरशीप वांटप आनी कितें वांटप हें पळयलां, करूंकूच जाय तें, पूण तें करता आसतना खंय ना खंय जे गरीब मनीस आहा आमच्या समाजान तेंच्या खातीर वावर करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता हो एक असो इनिशिएटीव आहा जो सगळ्यांनी पळयतले आनी पयले उपरांत तेंकांय कळटलें की हां हय अशेंय थोडी गजाली आहा ज्यो जावपाक जाय. चड कांय उलयना, हांव खरेंच जे देणगीदारांनी आपलो हातभार फुडें करून हे आई खातीर जो टॉयलेट बांदपा खातीर मदत केली, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या कळडोण्या गांवांत जितले कोणाक कितें त्रास जाता तारक भाई तर सदांच हात फुडेंच करता आनी केन्ना न्हाय म्हणिना. हांव तारक भाई तुमी एक आमच्या समाज बांधव आनी एक आमचे एक लिडर कशे समाजाचे, तुमी अशेंच तुमचें कार्य फुडें दवरात आनी अशेंच जे आमचे निडी लोक आहा तेंच्या खातीर तुमी मदत करीत रावा. देव बरें करूं. हांव भोलानाथ गाडी बार्देसाचो प्रेसिडेंट. आमचे भितर आहा आमचे तारक हे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे इन्चार्ज प्लस ते कावन्सिलर म्हापसाचे आनी सोशल वर्कर. आमचे बरोबर म्हाजो मित्र महेश शिगांवकर आसा, तो बार्देस प्रेसिडेंट. तशेंच हांगासरले आमचो प्रेसिडेंट बाब समीर गडेकर, तसोच युथाचो प्रेसिडेंट बाब साहिल वांयगणकर आनी तेचे सगळे साथी हांगा आहात. आयज आमकां चड खोशी भोगता की आमचे भंडारी समाजाचे भुरगे ह्या एरियेंतले तरी एक्टीव आहा. आयज तेंच्यांनी दाखोवन दिलें. फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी एके मिटिंगेन आमच्या मिटींग घेतलेली. आमी जेन्ना हांगासरलो ब्लॉक फॉर्म केल्लो आमचो भंडाऱ्याचो, तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें अशी अशी महिला आहा, तिका खूब त्रास आहा, तिका चलपाक त्रास जाता, बाथरूम ना तेंचे कडेन आनी कोण हेल्प करपाचे तयारीन ना. पण तेन्ना हांवें तांकां म्हणलें कर कितें जाता तुमचे कडेन हेल्प करा जाता तो पळोवया मागीर जाल्यार आमी आहा. पूण तेंच्यांनी आमचो व्हडलो हेल्प घेवंक ना, पूण स्वताहून ते तारकाचो हेल्प घेवन तारका बरोबर रावन तेंच्यांनी काम केलें. हांव तांकां काळजांसून एप्रिशिएट करता. आनी अशेच भुरगे आमचे फुडें काम करून फुडें सरप आनी आपल्या लोकांक हेल्प करप हें गरजेचें आहा आनी तें तेंच्यांनी ह्या भुरग्यांक दाखोवन दिलां. खरेंच तुमकां काळजांसून हांव उपकारी आहा. आयज जी आमची महिला जी गायत्री पेडणेकर, तिचें तें पोजिशन पळयलें खरेंच क्रिटिकल आसा. तिका अशी खूब हितूनच न्हू तर तिका आनी खूब भशेन तरी हेल्प करप हें गरजेचें आहा. एक्चुली तिका फॅसिलिटी गव्हर्मेंटाची आहा, पूण फॅसिलिटी गव्हर्मेंटाचे जे हांगासर इन्चार्ज आहा ते करता ना ते हांव नकळो. पूण आमच्या भुरग्यांनी आयज पळय काम करून दाखयलां तें खरेंच तोखणाय करपा सारकें आहा. आनी हांव तांकां खरोच उपकारी म्हणटा, कित्याक हे भुरगे आतां जर हे आमचे एरियेंतले फुडें सरले जाल्यार फुडें बाकीचे समाज बाकीचे हितूरले फुडें सरतले भुरगे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे म्हण जावं खंयचे हितूरले आमचे आनी एक्टीव रावत जाल्यार आमच्या लोकांकूय हेल्प जातलो आनी खुबशीं कामां बरीं जावंक शकता. आनी सगळ्यांत चड म्हणजे तारकाक म्हणटा हांव तुमी तांकां भुरग्यांक इनिशिएटीव घेवन तुमी फुडें काडटा तें खरेंच तुमचें तोखणाय करपा सारकें काम आहा. आनी खुबशीं तुमचीं कामां बरीं जाल्लीं आहा. फाटीं पयलीं आमी तुमी आमच्या हाका लागूनय आमचो जागो दिल्लो आहा. परत खुबशीं बाकी तो फाटीं आनी धडपणाचो इश्यू जालो नागडे ताका तुमी पर्सनली हेल्प केला, मागीर आमी समाजाच्या आमच्या वतीनी आमी हेल्प केला. अशें पूण हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम बरें जे उत्साहान आनी एक्टिवली काम करतात. हांव तुमकां काळजांसून खरोच एप्रिशिएट करता आनी अशीच कामां करूंक मागता तुमचे कडेन आनी देवा कडेन मागता तुमकां बरें हेल्थ आनी आयुश्य दिवचें म्हणून. हांव डॉक्टर तारक आरोलकर. आयज आमी उस्कय आसा आंडोना कॉन्स्टिट्युएन्सी हांगासर आमच्या आयज शॉर्ट उलोवप मारलेलो तेका हाजीर आसलेले आमचे बार्देसाचे अध्यक्ष श्री भोलानाथ गाडी, आमचे बार्देसाचे सेक्रेटरी महेश शिरगांवकर, आयज अल्डोना भंडारी समाजाचो अध्यक्ष समीर गडेकर, अल्डोना समाजाचो यूथ अध्यक्ष साहिल वांयगणकर, हांगासर सेक्रेटरी आहा किरण, योगेश भाई आहा, मेलबर्न आसा, हांगासर प्रज्योत आसा आनी अक्षय आहा. हे आयज हांगासर आमी सगळे जाण जमलेले आहा पळय एक ह्युमॅनिटी कॉजार. हांगा पळयलें जाल्यार सगळ्यान व्हडलो धर्म आनी जात म्हणटा ती जगान आसा ती ह्युमॅनिटी. त्या खातीरूच हांगासर हे सगळे आयज जमलेले आसात. जी आमची आई गायत्री पेडणेकर तिजो आमकां एक आमच्या युथ अध्यक्षान सांगलेलें कितें एक असोच आहा विशय म्हणजे तिजी मेडिकली हें जाली अनफीट आसा आनी तिका टॉयलेटाची गरज आसा आनी टॉयलेट ना म्हणून तेणी इनिशिएटीव घेतलो ह्यो. हांव ताका एप्रिशिएट करता. फर्स्ट इनिशिएटीव तेणी यूथ जायना फुडें युथाचें अध्यक्षपद घेयना फुडें तेणी फर्स्ट इनिशिएटीव हो केल्लो आहा आनी ते बऱ्यापैकी ताका साथ दिलो किरण आनी तेंची आख्खी यूथ कमिटीन एक बऱ्यापैकी हांगासर खरोच
बरो टॉयलेट बांदलेलो आहा तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन आनी जशे आमच्या गायत्री पेडणेकर एक जशी गरज आसली तसोच करून दिल्लो आहा. हांव सगळ्या यूथ कमिटीक आनी तेज्या वांगडा बाकीचे आसात आमचे अक्षय प्रज्योत बी तांकां एप्रिशिएट करता आनी ऑर्डर दिता. खरेंच एक बरें काम केलां तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून. अशेंच काम हेंच्यांनी करीत रावपाचें युथान जावं नाल्यार समाजान जावं नाल्यार आमची जी गोंयान जावं नाल्यार देशान जावं कितें गरज आसा लोकांची हें जर जाणून घेतलें कोणी आनी ताका जर मदतीचो हात दिलो जाल्यार म्हाका दिसता ह्या समाजान आनी आमच्या देशान कोणूच अशे वीक सेक्शनान उरचे ना. एकामेकाक जर हात दिवन सगळे जाण वयर सरले आनी फुडें सरले जाल्यार खरेंच आमचो देश म्हणटा तो स्वावलंबी जातलो. तेतून कांयच दुबाव ना. तेजोच एक लायव्ह एग्जाम्पल आमी पळोवंक मेळटा हांगासर. आमचे अडवनचे यूथ लागीं येवन हांगासर हो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा. गायत्री पेडणेकराक जी टॉयलेट फॅसिलिटी केली ती सोडून म्हाका दिसता तिका आनीक मेडिकल एडाची गरज आसा आनी ते आमी फुडें सरता आनी तिका मेडिकल एडाचे आमी आतां इनिशिएटीव घेवन तिका जो ट्रिटमेंट करपाक जाय ते आमी फुडें सरतले. तेजो चलो आहा हांगासर तो शिकता ITI करता. तेका आमी सांगता तेज्या ट्रिटमेंटाकूय आमी तुका हेल्प करता. आमकां फक्त सांग आमचो यूथ अध्यक्ष सारको एक्टीव यूथ अध्यक्ष आहा तो तुमकां हेल्प करतलो. आनी आमी जनरली आमच्या भंडारी समाजाक उलो मारता अशे जे निडी पर्सन आसात तांकां हेल्प करपाक फुडें सरया. आनी जो आमचो भंडारी समाजाचो प्रेसिडेंट आसा संजीव नायक तो येवपाचो आसलो अनएवॉर्डेबल सर्कमस्टन्सीसार आयताच मेसेज घातली तेणी पावना म्हणून पण तेणी हेज्यो ह्या कामाच्यो शुभेच्छा हळदोणा यूथ कमिटीक दिल्लेली आसा आनी आपूण सदांच तुमच्या वांगडा आसा अशें सांगलेलें आसा. तर अशें जर आमच्या आख्ख्या गोंयाभर सगळ्यांनी एकामेकाक हेल्प केली जाल्यार सगळ्यांचे म्हणटा ते बरें जातलें हेतून कांयच दुबाव ना. आयज हो कवर केल्या बद्दल हांव मिडियाचे धन्यवाद म्हणटा आनी सगळे हांगासर येयल्या बद्दल आनी हे काम केल्या बद्दल सगळ्यांचे हांव तारक आरोलकर मनापासून धन्यवाद म्हणटा. कित्याक हे जें काम केलां आमी सगळ्याकूच पावना. आमी कितें मदत करूं शकता दिवं शकता फायनान्शियल एड दिवं शकता पण जे पर्सनली जाग्यार काम करतात ते खरे हिरो. सो किरण साहिल योगेश हे सगळे सारके प्रज्योत अक्षय हे खरे हिरो हांगासले ह्या आजच्या कामाचे. हांव तांकां सल्यूट करता आनी तुमचें काम अशेंच चालू दवरचें ही मनासून इच्छा करता. धन्यवाद. एकूच प्रश्न आता तुम्ही म्हटलं का असे भंडारी समाजाचे कोण गरजू असतात त्यांना हेल्प करतले हे फक्त हळदोणा मतदारसंघापुरतीच असतले काय जनरल सगळे कडेन? हे सगळ्याकूच आसा. हळदोणा मतदारसंघान अशें ना पण हळदोणा मतदारसंघाची जी कमिटी आहा जी हळदोणा मतदारसंघाचो अध्यक्ष आहा समीर गडेकर आनी यूथ कमिटी आहा ही खरेंच एक्टीव आहा आनी ते सोशल कॉजा खातीर खूब वावरता. म्हणून हे हळदोणाक हितूनच आमचें आतां जें काम दिसता पळय तें हळदोणान दिसता. फाटल्या दिसांनी आतां अध्यक्षान सांगल्या तो VP नागडेच्या घराचेर माड पडलेलो ताका फूल कमिटी धांवन गेली थंय ताका फायनान्शियल हेल्प केली आनी कितें जाग्यार जाय तें आमी प्रोवायड केलें. त्या खातीर म्हणटा ती इतली एक्टीव कमिटी आसा तेंचे फुडच्या वाटचालीकूय हांव शुभेच्छा दिता. ओके थँक्यू. म्हाका एक बांदून दिलें पण तें खूब हें जालें तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.